व्हिडिओकार हा समृता कणगावकर. सुरवेकपळाचे हेडलाईन्स. कुळ वा मुणकारा कडल्यान घेतात तसे भाटकारा कडल्यान घेयात डिक्लेरेशन. मागला पेडणे तालुका नागरिक समितीन. कुळ मुणकाराचे सध्याचो कायदो किचकिटीचो. पेडणे समिती करतली गोंयभर जागर. आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळात भारत जातलो संवसारातलो तिसरो व्हड अर्थव्यवस्था, सांगले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. सोमारा सुके उरतले हवामान, पावसाची ना शक्यताय. आयएमडीन उक्तायला अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. जशे कुळ वा मुणकारांक डिक्लेरेशन करचे पडटा तेच प्रमाण भाटकारांकय ते सिद्ध करपाक लावचे. पेडणे तालुका नागरिक समितीन मागला. जमीन धनियांक वा भाटकाराक स्वतः वा ताजे पूर्वज धनी वा भाटकार असले हे सरकारान सिद्ध करपाक लावचे. ते खातीर सरकारान कायद्यात गरजेचो बदल करचो. समितीचो मुखेली ॲडव्होकेट सदानंद वांयगणकारान ह्या मुद्द्याचेर जागर करपाक सुरवात केल्या. विर्नोडा पेडणेच्या पंचायत सभाघरात अधिवेशन घेवन कुळ मुणकारां मदीं जागृताय केली. कुळ मुणकार कायद्यार गोंयभर जागर जावपाचो आसा. पेडणे तालुका नागरिक समितीचो हो उपक्रम. विर्नोडा तेजी सुरवात जाली. ॲडव्होकेट सदानंद वांयगणकारा बरोबर शेतकरी मेळाव्यातलो आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू आसगांवकार, राजन घाटे, प्रभाकर नारुलकार आनी हेरांनी जागृताय घडोवन हाडली. 4 टप्प्यांनी हो विषय घेवन फुडें वतले अशें समितीचो मुखेली ॲडव्होकेट सदानंद वांयगणकारान सांगले. त्यांच्यानी आपली ओनरशिप दाखवली. होच विषय घेऊन सगळ्यात हो विषय 31 तारीख फक्त आम्ही मांडला. पण आता फोड्यात सांगा, फोड्यात तालुक्यात सांगा, अबकाय हो विषय जाय, आदेश सांगता अबकाय विषय जाय. मूळ विषय कसो आसा, हेचेच कार्यक्रम हो पुढे चलतो त्या विषयाचे. जर एक चौकाचा उतारो आज सुप्रीम कोर्टात सांगता तेका प्रिझर्व्हेटिव्ह व्हॅल्यू म्हणजे दुसरो खंयचो डॉक्युमेंट आयला तो भायर पडटलो. जर दुसरो डॉक्युमेंट जर भायर पडटा जाल्यार त्या डॉक्युमेंटाचेर कुळाक तुम्ही डिक्लेरेशन कित्याक करूंक लायता. तर आमचो समितीचो किंवा आमच्या सगळ्या भरडीचो हो एक हे आसा की जर हेचे फुडें कुळ हो एप्लाय करतलो सांगतलो सरकाराक म्हाका कुळ म्हणून डिक्लेअर जावपाक जाय जाल्यार तूं कितें कर, तुजो जो प्रिझर्व्हेटिव्ह व्हॅल्यू आसलो जो डॉक्युमेंट आसा 1/14 उतारो तो पयलीं सारको कर. तो सारको केलो तुवें ते मागीर आपूण घालूं येता. नाजाल्यार कित्याक ते आज एक भाटकार आहा तेच्या नांवान आमी डिक्लेरेशन घेता. फाल्यां सरकार म्हणटलो जाल्यार तेणी आतां दुसरो डॉक्युमेंट हाडला, फाल्यां तेच्या नांवान डिक्लेरेशन घे. हे आमचे म्हणून कित्याक म्हणून सरकारान आपलो डॉक्युमेंट करचो. त्या खातीर समितीची एक लायन आसा की पयले आमी जनजागृती करतले, दुसरे आमी सरकाराक रिप्रेझेंटेशन दितले, तिसऱ्या स्टेजीक आमी प्रत्येक आमदारा कडेन रिप्रेझेंटेशन पावोवन तेका सांगतले तूं असेंब्लीत विशय विचार, आनी चवथ्या स्टेजीक आमी जाय जाल्यार रिप्रेझेंटेशन घालून हे आमचो बसा करतले. कित्याक एका एकट्याक जर एका मनशाक सांगता कुळाक तूं प्रूव कर जाल्यार त्या वखदार भाटकाराक कित्याक सांगता तूं प्रूव कर. हेंचे सगळ्यांचे हेच आसा ते कॅनडा आणि जर्मनीक बी सेटल जाल्यार आमकां ताका नोटीस धाडटा. एक नोटीस धाडपाक 500 ते 600 रुपया खर्च येता तांकां. पळय हो कित्या खातीर गरीबाचेर आनी तुमची नांवां कशी लागल्या ही आजून तुमी दाखोवंक शकना. गोवा स्वतंत्र जाल्यार कितलीशीं वर्सां जालीं आनी परवा आमचो 19 डिसेंबर गोवा लिबरेशन डे. गोवा स्वतंत्र जालो पण लोक स्वतंत्र जावंक ना. आयज तरी व्हडली खंत आसा. लोक आपल्या जाग्यार रावतात, भियाक दीस काडटात. तेच्या खातीर तुमकां मार्गदर्शन करपाक आमचे सगळे व्यक्ती आसलेले सगळे मार्गदर्शन करतले. मुळाशी वचपाचो प्रयत्न केलो आनी तेजो फायदो कांय लोकांक मेळ्ळो. पण तेच्या नंतरची जी सरकार आहे त्या सरकारांनी प्रामाणीकपणे कळपणे ह्या प्रश्नाकडे केन्नाय पळयलें ना. आनी लोकांनी तसो दबाव हाडूंक ना. कारण आतांचे हांव त्या विशयाक वचना. आता निवडणुके जातात जाल्यार तातूंत समस्या तातूंत विशय कशे आसता हे विशयान चडशे नासता राजकारण्या कडल्यान आनी आमच्याय लोकां कडल्यान. वेगवेगळे बाकीचेच विशय आसता ताचो हांव वचना. म्हाजें म्हणणें अशें की ह्या विशयाचेर दबाव निर्माण करपा खातीर समाजात आमी जागृती जावपाक जाय. लोकांनी आपल्या लोकप्रतिनिधी कडेन वचूंक जाय, त्यांच्यावर प्रेशर करपाक जाय. हे आमच्या समस्या इतक्यो कोर्टान वयता आमकां केन्ना मेळटलो
त्याच्यात तुम्ही किती केला, तुम्ही त्याच्यासाठी तुमचं हे की नाही योगदान की नाही ह्या गोष्टीचे त्यांना आम्ही जोपर्यंत विचारला तोपर्यंत हे प्रश्न सुटू शकणार. आता सरकारच्या बाबतीत जर विचार करता झाला कारण जे आहे की कशी करून राहा कारण की नाही हे निश्चित विरोध मागला. आता मामलतदार जे असतात त्यांना हे काम न करपाक अनेक कारणां. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकर. आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळात भारत संवसारांतलो तिसरो व्हड अर्थव्यवस्था जातलो हाची खात्री करून घेतल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगले. आयतारा सुरत डायमंड बाजाराचे उक्तावण करताना ताणें हे विधान केले. डायमंड बाजाराचे उक्तावण केल्या उपरांत सुरतांत जाल्ल्या भौशीक मेळाव्यांत उलोवप करताना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगले फुडल्या 25 वर्सां खातीर सरकाराची येवजण आसा. भारताक $5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था करतले. देशाची निर्यात विक्रमी पावण्यार व्हरपा खातीर आपले सरकार वावुरता अशें ताणें फुडें सांगले. आप सभी जानते हैं कि बीते 10 वर्षों में भारत 10वें नंबर की आर्थिक ताकत से ऊपर उठकर दुनिया में 5वें नंबर की आर्थिक शक्ति के रूप में उभरा है. और अब मोदी ने देश को गारंटी दी है कि अपनी तीसरी पारी में भारत दुनिया की टॉप 3 इकोनॉमी में जरूर शामिल होगा. सरकार ने आने वाले 25 साल का भी टारगेट तय किया है. $5 ट्रिलियन का लक्ष्य हो, $10 ट्रिलियन का लक्ष्य हो, हम इन सभी पर काम कर रहे हैं. हम देश के एक्सपोर्ट को भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर ले जाने के लिए काम कर रहे हैं. ऐसे में सूरत की और विशेषकर सूरत की डायमंड इंडस्ट्री की जिम्मेदारी भी अनेक गुना बढ़ गई है. यहां सूरत के सभी दिग्गज मौजूद हैं. सूरत शहर को भी ये टारगेट तय करना चाहिए कि देश के बढ़ते हुए एक्सपोर्ट में सूरत शहर की भागीदारी और कैसे बढ़े. ये डायमंड सेक्टर के लिए, जेम्स और ज्वेलरी सेक्टर के लिए चुनौती भी है, अवसर भी है. आज विश्व का माहौल भारत के पक्ष में है. आज पूरी दुनिया में भारत की साख बुलंदी पर है. दुनिया भर में भारत की चर्चा हो रही है. मेड इन इंडिया अब एक सशक्त ब्रांड बन चुका है. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि सानिका नागवेकर. कोकणीच्या मळावयल्या आदल्या कलाकारांचो एक उगडास म्हण वेळी मतदारसंघात उगडासाची सांज ही कार्यावळ जाली. चिंचणी वेळी मतदारसंघ खेळा सांस्कृतिक आणि इको क्लबान कोकणी मळार गाजपी सर्गेस्त कलाकारांच्या उगडासान कोकणी मळावेल्यो विविध सर्ती घडोवन हाडल्यो. तियात्र, कातार, लोकनाचांचो तातूंत आस्पाव आसलो. कोकणीक वळख दिवप्यांक एक नमन म्हूण ही कार्यावळ अशें वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान सांगले. रोकडीच कोणागेर कोण येयलो, कोण कोणाक घेवन गेलो, खूंय गेलो, सगळे तोंडांतल्यान रोज कळटाले. पूण आतां समज आपूण त्यो समजता. म्हाका कितें उलो मारता, उगडास येता काय म्हण म्हाजो. अरे तुगे तें सदाचेच. स्वता घाल आमी फुडें. आवय कितले फोटो हांवें काडल्या. आवय न्हू हिंगा खूब गरमी जाता. एनिवेज गोवा इज सो हॉट आनी हांव घरा घरात पाकल्या भाशेन. तुम्ही कशी आसात? आमी गोंयसून आयल्यात. आमी आमगेसर येयला आंटी. कॉलेजीसून आयल्या दिसता. वय तुमची नांवां कितें? आमी आतां सोनाकाल आमेन. अशें जावं. आंटी आमी रोजार करूंक ना. आमी आमची नांवां सांगल्या. आमी 4 जाणां भाव भयणी. आवय 4 जाणां? तुवें ताका मोराक सोडलो.
दिता देव निदोंग ना आमका आमच्या पत्काची जोडटी सोय घालून पण संसारात असतानाच दिवची पडटा आणि एक मामा यू आर टोटली फ्री फ्रॉम ऑल युअर ड्युटी इवन ऑफ माय रिस्पॉन्सिबिलिटीज म्हणजे बाय तुमचे माव आणि दादा आम्ही दोघांय हांगाच राहून आमच्या फुडले जिवीत जियेतली उगडासाची सांजाचो दुसरो दीस काल आमी स्टार्ट केल्लो हो आमी उगडास करपाक जे थिएटरीज ऑर जे कांतारीज ओ म्युजिशियन जे कोंकणी पालकार आसले तेमी आपली लायफ दिली कोंकणी पासत कोंकणी थिएटरां पासत तांची उगडास करपाक आनी तेंचे उगडासाक आमी आख्खे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे डिफरंट आमी कॉम्पिटिशन केलें जावं ती म्युजिकल बँड कॉम्पिटिशन सोलो सिंगींग कॉम्पिटिशन आणि कॉमेडी कॉम्पिटिशन आणि वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन ऑल ओवर गोवा जाल्लें स्टेजीर आमी आमच्या भुरग्यांकूय आमी एक तेंचे टॅलंट आहा ते स्टेजीर हाडपाक सोदतात आनी आमच्या तियात्र मोरान गेल्यात नाच्याय उगडासाप आसा सो कितले पार्टिसिपंट झाले पार्टिसिपंट ऑलमोस्ट आमचे सोलो सिंगिंगा ऑलमोस्ट 100 आहले डिफरंट खूप आहले आमचे फ्रॉम बिलो 15 टू 60 आनी एबाव आहले सो अराउंड 100 पार्टिसिपंट आहले तांचे म्हणजे आमी हे केलं क्वॉलिफायींग राउंड केले त्यामुळे आमचे वन एक्ट प्ले ऑल ओवर गोवा 11 वन एक्ट प्ले आयिल्ले काल आमचे 2 जाल्ले आयज आनी फाल्यां जातले गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकर आणि शिवानी सांगेलकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. तिसरो जिल्लो जालो जाल्यार गरीबांक आणि ज्येष्ठ नागरिकांक फायदो जातलो. भलायकी सुविधा वाडटली. प्रशासकीय कामाय वेगळीच जातली. जिल्लो अधिकारी इमारत बांदपा खातीर जमीन आसात. ते भायर केंद्रा कडल्यान उदरगती खातीर चड निधी मेळूं येता. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान तिसरो जिल्लो करपाचो निर्णय लोकांच्या बऱ्या खातीर घेतला अशें मत शेतकी मंत्री रवी नायकान उक्तायले. तिसऱ्या जिल्ल्याचेर रवी नायकान सांगले, फोंडा हो तिसरो जिल्लो करात अशें आपूण खूब वर्सां सावन मागत आयला. तिसरो जिल्लो जालो जाल्यार ताजो फायदो गरीब लोकांक चड जातलो. ज्येष्ठ नागरिकांक कामाक लागून हेर कडेन वचचें पडटा. गांवांतल्या लोकांक प्रशासकीय कामाचो अणभव नासता आनी ते दुसरे सुवातेर गेल्यार कामात समस्या येतात. ते भायर तिसरो जिल्लो तयार केलो जाल्यार केंद्र सरकारा कडल्यान आनी राज्य सरकारा कडल्यान चड निधी मेळूं येता. ते खातीर राज्य सरकारान समिती स्थापन केल्या. सर्वे केल्या उपरांत अहवाल सादर करतले अशें मंत्री नायकान सांगला. फोंडा तालुका आनी बाकी थोडी एरिया घेवन थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाले जाय हाजो फायदो चड गरीब लोकांक वयता. गरीब लोक आसा पळय ते तेंची कसली आसा जाणटे जे आसा बायलो आसा जाणटे दादले आसा ते जेन्ना तेन्ना पणजे वयता म्हणून ते थंयच्यानी इतरीच ते गांवचे आनी कोण पळयना आनी जर ते तांकां दारान मेळ्ळे जाल्यार तांकां लागीं लोक आहा ते आनी आमी हेल्प करूं शकता ते आनी तांकां तर प्रशासन हें मेळ्ळें जालें जाय आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट मेळ्ळें जाय ताका गव्हर्मेंट जास्त पयशे हाडूंक शकता. आनी आतां आमचे कडेन हॉस्पिटल आसा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जातलें तेंय मातशें वयर सरतलें म्हणजे हें सगळें करून आमकां तें जाय म्हणटकीर आमकां दिसता सगळ्यांनी सपोर्ट केला तें जालें जाय एकदम बरें. आनी ते मुख्यमंत्री ऑलरेडी कमिटी जी केल्या सर्वे करपा सारकी आनी हांवें खूब पयलीं पासून आशिल्लो आनी आमी पयलीं प्लॅन पासून केल्लो आनी तो आशिल्लो अग्रवाल हय ते जावचें. आनी ह्या मुख्यमंत्र्यान प्रमोद सावंतान ते मनार घेतला एकदम बरी गोश्ट आसा. लोकांच्या फायद्याक घेतला लोकांचें कल्याण जावचें बरें जावचें. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. दोनापावलच्या सरकारी हायस्कुलान तिसवाडी तालुका पावंड्यार फोक डान्स सर्त घडोवन हाडली. दोनापावल रोटरीच्या आदारान ही सर्त यशस्वी जाली. मिरामारच्या क्लब टेनिस दी गास्पर डायस हॉलांत ही सर्त जाली. सर्तीक गोय शिक्षण संचालक शैलेश सिनाय झिंगडे, सेंट्रल एज्युकेशन झोनाचो डेप्युटी डायरेक्टर डॉक्टर उदय गावकार आणि रोटरीच्या जाळवणदारांनी उक्तावण केले.
गोयच्या लोकनाचांचो आस्वाद घेवपाची संद ह्या निमतान मेळ्ळी. This is what is envisaged by National Education Policy 2020. We expect the students to get to do what they like to do, and we have to provide them the appropriate exposure, and that's why I congratulate Government High School Dona Paula for thinking of this kind of event. And my big thanks to Rotary Club of Dona Paula. Like, they could have done anything with that money that they have, but they chose this kind of competition with the collaboration of Government High School Dona Paula, and I think because of this they all deserve good appreciation. Government High School Dona Paula today is organizing the Tiswadi Taluka level folk dance competition. So we have entries from various schools of Tiswadi. We have more than 21 schools participating over here. So we want to show the rich cultural heritage that India has, because various states over here come together. In fact, in our school we developed this idea because in our schools we have migrant students which are studying, and students from various states come together in our school. So that is what brought forth the idea, and we thought, why not have a folk dance competition wherein different states of India will participate and show India's rich cultural heritage. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया फुडल्यो खबरो. प्राणी आणि मनीस मुक्ती हांचे मदलो लागचो संबंध हाजेर भर दिवपा खातीर राज्यांतल्या वी गोवन ह्या प्राणी हक्क वकिली गटान सगळ्या खातीर मुक्ती नावाची मोहीम घडोवन हाडली. जनावरांचे शोषण आणि तेंचे कडेन मनशाचे वागप हे विशीं जागृताय करपाचो यत्न जालो. हे मोहिमे वेळार देशातल्या विविध वाठारांतल्या कार्यकर्त्यांनी एकठांय येवन जनावरांच्या हक्काच्या समर्थनात घोषणा दिवन मोर्चा काढलो. कांय कार्यकर्त्यांनी जनावरांक जावपी त्रास आणि अत्याचारांचेर उजवाड घातलो. कांय जाणांनी आपल्यो कुडी रंगोवन विशिष्ट संदेश लोकांमेरेन पावयलो. We are the We Goan, and we are a group of independent grassroots animal activists, and we are campaigning for animal liberation and veganism. Now, what does veganism mean? Veganism means not using animals, whether for food, clothing, entertainment, research, or any other human reason. And the fact is that we don't even need to eat animals for survival, because there is enough scientific evidence now which says that we as humans can actually thrive and be healthy on a plant-based diet. And also, animal agriculture is one of the biggest contributors to environmental problems like climate change. But when we try to bring change in society, automatically, gradually the governments will also be compelled to bring change. Like there was like for instance, if you take the child labor, right, and racism, all these social evils were legal once upon a time. But when society woke up to the fact that it is not correct, that it is not moral, then the laws also changed. And farmers can easily switch to plant-based farming, like they can do mushroom cultivation, which is very not really high on investments, and it is good on profits. And besides, it is a matter of the rights of animals, right? Like even human trafficking and the drug trade also provide employment to people. But do we support all these things because it provides employment to people? No, right? So in the same way, we cannot justify what is happening to trillions of animals simply because it is providing employment to someone else. Humans will always find ways to earn a living for themselves, but these animals have only one life which we take away from them brutally by force against their wish. We have turned our temples and science laboratories into slaughterhouses. So we want to convert it back. So I am here for them, for their self. For the animals who cannot able to speak, even though they are putting some sounds, we consider them as the victims are screaming, so we torture them more. So it is time for us to convert into Ahimsa world, compassionate world, and freedom for all. I'm Priyanka Kolvekar. I'm from Karnataka. So as I want to say in short, when we can't take any suffering, we can't take any abuse, we cannot take disrespect, we cannot take any pain in our sensory organs, mentally, emotionally, physically, we don't have rights to give it to anyone else just because they cannot speak for themselves. And we are using weapons to harm them.
if we have so much guts, we can face them face to face and we'll never survive because they are stronger than us. This is fish, as we have Goan culture, eating lots of seafood. So people think they don't feel pain, but they do. It is not true. They bleed, they feel the pain, and they scream in silence. So I'm representing fish today, the mass marine torture which is happening worldwide. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि निखिल जल्मी. दक्षिण गोय टेबल टेनिस परिषदेन GTTA AEGIS आणि गोय खेळा प्राधिकरणाच्या सांगातान घडोवन हाडिल्ली अखिल गोय टेबल टेनिस सर्त फातोड्डेच्या SAG इंडोर स्टेडियमात जाली. 11 ते 15 वर्सां पिरायेच्या सर्तकांक वांटो घेवपाक मेकळीक आशिल्ली. वट्ट 24 सर्तक हे सर्तीत वांटेकार जाल्ले. रुहान शेखान जैताचे पावल उबारले. My name is Ruhan Sheikh and I am very happy today because I won this tournament, and special thanks to Ullas sir, my coach, for training me, and all the organizers, and my future plan is to be national champion for and play for the country. Thank you. My name is Saif Sheikh and I would like to thank the South Goa Table Tennis Council for organizing this all Goa boys and girls under 11, 13 and 15 table tennis tournament, and it was very well organized by the organizers, and we really had a good time. My son Ruhan Sheikh won the finals under 11 boys category, and also he was a semi-finalist for under 15 boys category. And we would like to thank Sir Ullas Raikar for all his efforts put in for my son, and Ashu sir, Anchal and Moin sir for putting so much efforts for the academy, especially taking care of my son and bringing him to this level that he won the All Goa tournament today. Okay, I would like to thank everyone and the organizing team for having a very nice tournament today. गोंयान वर्साक 8-9 टोर्नामेंट जाता. पूण टोर्नामेंट कांय कारणां लागून जाले ना, फक्त 2 जाले. टोर्नामेंट जावना म्हणून एसोसिएशनान आनी गोवा टेबल टेनिस कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की एक टोर्नामेंट करचो, जितून सगळ्यांक एक खेळपाक संदी मेळटली आनी कंपिटिशन जातलें. ह्या हितून आमी टोर्नामेंट केलो. हितून आमकां वेरोनी बरो हेल्प केलो टोर्नामेंट घडोवन हाडपाक. आमकां MB क्लब युनियन, MB क्लब कुंकळे हेणीय सपोर्ट केलो. रोहनान तशेंच म्हज्या सगळ्या स्टाफान सपोर्ट करून टोर्नामेंट सक्सेसफूल जालें. टेबल टेनीस ही गेम हांव मागता की गोंयचे बारीक धाकले भुरग्यांनी खेळचें. टेबल टेनीस गेमीन कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा, जितून तुका अभ्यासाकूय खूब हेल्प करता, आनी इंडोर गेम थ्रू आउट द इयर खेळपाक मेळटा. ती तुमी खेळून तुमी स्पोर्ट्सांनी वाडटा आनी तकली वाडटा, जितून एड्युकेशन वाडटा. म्हणून मागता जाता तितले भुरग्यांनी टेबल टेनीस खेळचें. फातोड्ड्या जाली टेबल टेनिस सर्त. अंडर 11, 13, 15 खातीर हो टुर्नामेंट. फातोड्डा SAG इंडोर स्टेडियमान जाली ही सर्त. वट्ट 24 सर्तक जाले वांटेकार. रुहान शेखान उबारले जैताचे पावल. गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार. सोमारा हवामान सुके उरतले. राज्यात पावसाचो अदमास ना. IMDन ताज्या अदमासात सांगला तापमान सामान्य परस चड उरपाची शक्यताय आसा. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान अनुक्रमान 34 आनी 25 डिग्री सेल्सियस आसतले. मळब चड करून निवळ आसतले आनी हवामानाची शिटकावणी ना. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.